Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. 2003 त्या वेळाचेर एस टीचो स्टेटस जो आसा तो स्टेटस दिवपाचें काम भारतीय जनता पार्टी आनी त्या वेळाचेर माननीय मनोहर पर्रीकर आशिल्ले त्या वेळाचेर जाल्लो. आनी मागीर ताजे नंतर 2003च्या नंतर ह्या ताका एक वेगळी वाट आनी प्रगती कडेन वचपाचो प्रयत्न सुरू जालो. दुर्दैवान 2005 आमचें सरकार जें आसा तें टोपल जालें. 2005 आमचें सरकार नाशिल्लें. 2005 ते 2012 अशी 7.5 वर्सां काँग्रेसीचें सरकार आशिल्लें आनी त्या काँग्रेसीचें सरकार त्या वेळाचेर ह्या समाजा खातीर कांयच करूंक शकलें ना. हें सगळ्यांत व्हडलें दुर्दैवाचें हें आसा. आनी तीच म्हटल्यार आनी तेच आतां म्हणजे उलोवपाक तोंड घेवन उलोवपाक लागल्यात काही गजाल्यो, हें करा, तें करा, करून दाखया, तें करुया. तांकां कसलोच नैतीक अधिकार ना ह्या सरकाराचेर प्रश्नचिन्ह करपाचो. आनी म्हणून म्हणटना 2005 ते 2012 पर्यंत तुमी कांयच करूंक शकले ना. परत भारतीय जनता पार्टीचें सरकार येवपाक पडलें आनी 2012 मागीर तें एस टी कमिशन जालें. ताजे नंतर वेगवेगळ्यो स्किमी आयल्यो. तातूंत जवळ जवळ 25 स्किमी ह्यो आयज सामाजीक न्याय दितना एस टी समाजा खातीर भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान फुडें दवरिल्ली आसा. तांचो सामाजीक स्तर वयर काडपाक लागून ज्यो सगळ्यो गोश्टी करपाक जाय त्यो करपाक हें सरकार कटिबद्ध आसा. दुर्दैव म्हणल्यार 2011-12 भितर तांकां उठाव करचो पडलो. येदो व्हडलो उठाव जालो आनी आमचे दुर्दैव की त्या वेळाचेर दोग जाण हुतात्माय बीन जाले आनी तांणी तो प्रखर लढो दिलो आपल्या मागण्या खातीर.